सकाळी सकाळीच हांगा उदक घालपाचें काम चालू. काल पयर 2-3 दीस जाले ऑलमोस्ट, आयज 4th दीस, 3 दीस जाले उदक घालूच नाशिल्लें झाडांक. आनी ह्या दिसा गरमी बी खूब पडटा न्ही, आनी ह्या दिसांनी गरमी बी खूब जाता न्ही, ताका लागून घालया म्हटलें. हॅलो, मातशें लायट घाल रे, उदक ती पानां बँड जाता, नाजाल्यार हांव कुंड्या घालता. सो सगळ्या झाडांक उदक घाल, मागीर सकाळ फुडें मातशें उदक मारलें न्ही बरें जाता धुल्लाक. ह्या दिसांनी उदक बी कांय मारूं नाशिल्लें न्ही रस्त्यार, म्हणल्यार झाडां उदकूच घालनाशिल्लें, सो हेकाय बी उदक मारप जालेंच ना रस्त्यार. सो सगळो धुल्ल येता घरांनी, सगळो धुल्ल घरांत येवं लागला. आनी आतां हांकां बी उदक घालूं जाय, हेंची बी माती सुकल्या. झाडांचेर बी म्हणून धुल्ल थोडो बसना तो. ते उदक घातले की ना वेट जावन पडटा ती ओली जातकीर, पायप सकल उडयन काड. हां, सो उदक घातले की वेट जाता न्ही, मागीर अशें करून लवणातात बांदू जाय ती मातशी. आनी आतां ही घरांतली जी झाडां आसा पळय न्हू, तांकांय बी उदक घालूं जाय. सो उदक घालता तांकां हांगा मातशें रावन, हेच्या पयलीं घालून जावन मागीर हांव घालता. हां हॅलो, गुड आफ्टरनून, वेलकम बॅक टू वन मोर न्यू व्लॉग. तर कशी आसात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसतली आणि बरीच रावात एकदम मस्त मजेत. तर आम्ही बी बरी आसा आणि गुड आफ्टरनून ह्याच्या खातीर की आता नी ऑलमोस्ट 1:15 झाले. ॲक्च्युली व्लॉग नी हांवें सकाळी स्टार्ट केल्लो, हो नी सकाळी उठून झाडांक उदक बी घालताले ते सगळे हांवें कॅप्चर केल्ले. पण नी तुमकां हाय हॅलो कांयच म्हणून आशिल्ले ना, गुड मॉर्निंग विश केले ना, कितेंच, डायरेक्ट व्लॉग स्टार्ट केल्लो. तर आता म्हटलें चल तुमकां एकदां विश करया, हॅलो म्हणया, हाय म्हणया, आनी मागीर हो व्हिडिओ म्हटलें कंटिन्यू करया. तर 1:15 जाला आतां, म्हजें रांदून बी ऑलमोस्ट सगळें जाल्लें आसा, गॅसार शीत आसा जें आतां जातलें आनी 2-3 मिनटां भितर. सो तें मागीर वाळून घेवपाक जाय आनी मागीर जेवपाचें. आयज लेपो आशिल्लें, तेजें हुमण केलां आनी नुस्तें फ्राय, हेंच आयज आमचें सादेशें जेवण. एक्चुली संडे म्हटल्यार तुमकां खबरच आसा कितें ना सुद्दां स्पेशल म्हाजे आसतात, बट आयज थोडेशे कमी टायमा भितर जे सडसडीत अशें जाता पळय तशें जेवण केलें. आमचें गोवन स्पेशल नॉर्मल जेवण आमच्या गोंयकाराचें, शीत कडी आनी नुस्तें फ्राय, तेंच केलां. सो तें आसा आतां, जेवपाक जाय, 1:15 जाली आनी हो बीन आसा घरा. आयज संडे न्ही घरात आशिल्लो, सो सकाळीं हेणें आपल्याक झाडांक बिडांक उदक घालपाचें तें सगळें केलें. आनी आनी संडे म्हणटकीर तुमकां खबरच आसा बारीक बारीक हीं तीं कामां कितें ना कितें आसतात तें सगळें जालें. आनी आतां जेवण बी जावपाक केलें ऑलमोस्ट आनी थोड्या वेळान जेवपाचें जातलें. तर आयज रेसिपी बी अशी कांय शेअर करपाचीच नासली, तुमी तर जाणात नुस्त्याचो खूब प्रॉब्लेम चलता की मेळत ना नुस्तें जाय तशें. जी रेसिपी म्हाज्या मायंडान आसा पळय ती रेसिपी तुमच्या वांगडा शेअर करतलें म्हणल्यार मेळत ना, म्हणल्यार नुस्तें मेळत ना जाय तशें. सो ताका लागून रेसिपी बी कांय ना आनी आयज सगळें अशें धांवपळीचो दीस गेलो म्हाजो. धांवपळ हें काम तें काम, बारीक बारीक हेका तेका हात घातले की टायम असोच वयता तशेंच जालें. आनी आतां दवरलां, जेवण जातलें आनी थोड्या वेळान, आनी मागीर जेवता बिवता आमी सगळें करता आनी मागीर मेळटा तुमकां थोड्या वेळान. सो ऑलमोस्ट न्ही हांगासर दनपारची आतां 3 जाल्ली आसा आनी आतां आयला बालदी घेवन उदक घालपाक. सो फटाफट न्ही हांगा उदक घालून घेता आनी मागीर आमकां रेडी जावन भायर सरपाक जाय. सो कित्याक खंय वयता तें मागीर सांगता. सो फटाफट न्ही घालून घेता पयलीं उदक. म्हाका न्ही यादच नाशिल्ली सकाळी जेन्ना भायर घालतालो पळय तेन्ना याद जाली की झाडांक उदक घालपाक जाय म्हणून, मागीर यादच ना, विसरून गेलें. जेवण हें तें करता म्हटल्यार न्ही सगळें विसरून गेलें. आतां न्ही थोडे थोडे घालून घेता. मोस्टली न्ही ह्या टायमार हो असो 3 बी ऑड टायम आसता पळय न्ही तेन्ना घालना हांव झाडांक उदक, सकाळचें नाजाल्यार सांजेच घालता. बट आयज यादच ना. आनी तुमी हांगा पळोवंक शकता की माती न्ही सामकी सुकल्या. हांगासर न्ही वयर झाडां आसा ताका म्हाका हातच पावना. सो हो घालता, एक बॉटल घालता एट अ टायम. सो एक 5-6 दीस म्हळ्यार ओके इनफ जाता तेंच्या खातीर. 5-6 दीस वयता न्ही रे, 8 दीस वयता
5 दीस वयता, ऑलमोस्ट एक वीक असं धरून चलपाक शकता. सो हे तिनाक हेजे काम घालपाचे, हो घालतलो आतां. सो म्हणल्यार पटपटीत न्ही, हांकां सगळ्यांक उदक घालून घेता आनी मागीर दाखयता तुमकां. सो झाडांक उदक घालून जालें आनी आतां हांव वता, रेडी जाता मातशें भितर वचून आनी मागीर सांगता तुमकां, मागीर मेळटा तुमकां आनी मागीर तेन्ना सांगता की खंय वता म्हणून. सो आतां न्ही 4:15 एग्जॅक्ट जें आसा न्ही, 4:15 जालें आनी हांव ऑलमोस्ट रेडी जालें. ऑलमोस्ट न्ही, हांव जालें रेडी, हांव रेडी जाता हांगासर आनी सगळें सामान बी काडलां. तें आतां फटाफट म्हणल्यार वचपाक जाय, हांगच्यान भायर सरपाक जाय आमकां. ऑलरेडी लेट जालो, 3:30 आमी हांगच्यान भायर सरपाचें आशिल्लें, बट घरांतल्यान भायर सरता म्हणटकीर खुबशीं कामां आसता जीं आटोवन घेवपाचीं आसता, तें सगळें करता म्हणल्यार ऑलरेडी टायम जालो. एक्च्युली आमी 3:30 भायर सरपाची आशिल्लीं, 4:15 जालीं. आतां भायर सरता, सगळें सामान घेवन हें तें करता, लॉक कर, सगळें चॅक कर, म्हटल्यार 4:30 ही जातलीच आमकां खबर बी आसा. आनी आमी न्ही ऑलमोस्ट 3-4 दिसां खातीर भायर वयता. सो तेका लागून सगळें पॅक बीक सारकें करूं जाय, सगळें धापून दवरप, लायटी कनेक्शन हें तें सगळें पळोवन भायर सरचें पडटा. सो तें सगळें करता म्हणून आनी 15 मिनटां तरी वयतली. हो हांगासर रेडी जाता आनी हांवें सगळें बाकीचें रेडी करून दवरलां. चलात तर बेगीन पयलीं हांगच्यान भायर सरया आनी मागीर गाडयेन बसतकीर मेळटा तुमकां. किंवां व्हिडियो करता करता तर भायर सरपाक गेलें न्ही आनी लेट जातलो. सो पयलीं हें सामान बी सगळें गाडयेन घालता, आमी भायर सरता, लॉक बी करूं आनी मागीर मेळटा तुमकां गाडयेन बसतकीर. दाराक हांगा लॉक केलें हांवें, गेट घातल्या आनी म्हाजे चप्पल एज युजल झाडांनी. सो हें घेता आनी चलया आमी आतां. हांणें ऑलरेडी गाडी भायर काडल्या, हांव लॉक करता म्हटल्यार. सो सगळें सारकें पळोवन पॅक करपा पडटा न्ही. आतां खंय वचून सांजचें येवपाचें म्हणल्यार कांय टेंशन आसना. सारकें पॅक केलें, गेट घालता. थँक्यू न्ही माझं तो दंपरा हांव जेवू ना. हॅलो गे दंपरा हांव जेवू ना, ताका लागून एप्पल घेवन येयला आतां गाडयेन खावपाक. थंय वयता म्हणटकीर न्ही अशें जेवपाक बी चलत ना म्हणून हांव जेयलेंच ना. हेकात वाडलें आनी हांव म्हाजें जें कितें काम करपाचें आशिल्लें पळय तें सगळें करत रावलें आनी गडबड गडबडीन बी म्हाका न्ही जेवपाक जमना. सो अशी गडबड बी आसली न्ही, जेवपाक वचत ना म्हाका. बस जेवतले वेळे सुशेगाद बसून बी अशें सारकें जेवप बिवप तसलें. आनी वत मारता सामके दोळ्यार. देवळां लायटींग हेका 13 तारखे हे न्ही मंगळाराक गणेश जयंती न्ही. सो आमच्या हांगा म्हटल्यार लास्ट इयर जे आसा पळय न्ही गणेश जयंतीक दिसा आमचो देवूळ जे आसा पळय महागणपतीचे, सो त्या देवळांत मुर्ती स्थापना केली. सो अंदू तेजे कायंड ऑफ वर्धापन आसा. सो तेजी जोरान तयारी चालू आसा. तर जशें की तुमकां हांवें आतांच सांगलें की आमी 2-4 दिसां खातीर खंय वयता म्हणून, खंय इनसेन्स आमी पयस वचना, आमी वयता घरा म्हटल्यार मम्मीच्या घरा, सावड्ड्या वयता. आतां तुमकां प्रश्न पडटलो की मम्मीच्या घरा 2-4 दिसां खातीर कित्याक, तर कित्याक हें न्ही तुमकां आनी हेज्या फाटल्यान जो व्लॉग येतलो म्हणल्यार नेक्स्ट डे फाल्यां जो व्हिडियो येतलो पळय न्हू, तेजे थ्रू तुमकां कळटलें की हांव घरा कित्याक वयता. ते व्हिडियोन तुमकां कंप्लीट कळटलें की कितें आसा घरा, हांव कित्याक लागून वयता 4 दीस, कित्याक सगळें जें आसा पळय न्ही तें तुमकां मागीर कळटलें. चल तर आतां सद्याक न्ही आमकां ऑलरेडी लेट जाल्लो आसा. एक्च्युली प्लॅन सकाळीं भायर सरपाचो आशिल्लो, हेजें थोडेशें कितें काम जालें म्हणून उरलें आनी मागीर तुमकां खबरूच आसा न्ही, जेवप, आयदनां धुवप, घरा कडेन सगळें सारकें सेट करपाक जाय, रांदलें म्हणटकीर सगळें बुरशें घर सारकें निवळ करून, सगळें धापून पुसून धुवून सगळें करून येवपाक पडटा. सो तें सगळें करता म्हटल्यार टायम जालो. एक्च्युली 3:30 भायर सरी आसा, 3:30 म्हटल्यार असो प्लॅन आशिल्लो. घरा कडेन सगळें करता मागीर 4:30 जाली. चल तर आतां वाटेर हांगा मातशें रावल्या, 1-2 मिनटांचें काम तें काम करता, हो गेला भायर कोणा कडेन उलयता. सो तें केलें की पटापट घरा या आनी मोदी कांयच ना. मोदी सद्या तर कांय ना, हेजें कितें काम येयलें, कॉल येयलो जाल्यार मागीर मोदी खंय वयतली, पूण ना सद्याक कांय प्लॅन, डायरेक्ट घरा वचपाचें. आतां टायम जालो न्ही, कांयच काम ना न्ही वाटेर बीन, डायरेक्ट घरा वचपाचें. डायरेक्ट मरे काणकोण कितें काम आसा?
पण काम असं खाय आम्ही खय वचपाक बाहेर सरली आणि त्यांना काम येले ना असे झालेत ना किती ना किती थोडे बारीक मोठे किती तरी काम असतात असूकच जाय ते आमच्या इथूनच बरे ना खाय बसपाक बाहेर सरली काम करूनच बाहेर सरा म्हणा याचे किती ना किती काम असतात दिस फेलो. तर चला पोया काणकोण काणकोण किती काम असं म्हणता पोया किती काम ते काणकोण गेलेला मला भूक लागले किती दिवप पडतेला कोणी हाडला तू हाडला ओके ना घेऊन हांव येला आता तू म्हणता नी काणकोण वयता म्हण आम्ही जर हे आणि किती करपा जाय तर एप्पल आणि किती खावपा जाय बरे किती खाऊ मरे तुझे फ्रेंडाल रेस्टॉरंटा बी ना फ्रेंडाल उडपी हॉटेल कोस्टल पॅलेट. सो आमचे ऑल टाइम फेवरेट काणकोण किदे असा नी जाल्यार मोस्टली आम्ही हांगाच येता किदे असा हिंसर केन्ना जेवपाचे बी असा जाल्यार हांगाच येता. इन महाशय के दोस्त का है. चला तर पोया आयज किदे असा ते आणि झटपट किदे मेळटा पळय तेच घेऊया मीन्स तेच किदे घेता आणि किदे ऑलरेडी नी पहिली वेळ झाला असा आणि जर किदे करपा गेले नी आणि लेट जातला म्हणजे चला रंजन ना रे रंजन नाही आहे तू काय खावचो ना काय दिवचे बी ना हावे मसाला डोसा ऑर्डर केला बर तेजे नसा. सो है रेस्टॉरंट नो आयडिया नो आयडिया आम्ही नी आता आम्ही म्हटल्यावर हांवें ऑर्डर केला मसाला डोसा. सो हांवें नी मसाला डोसा ऑर्डर केला एक आणि एका काय ना आणि किती ऑर्डर करता जाणार हांवें म्हाका मसाला डोसा ऑर्डर केला म्हाका भूक लागला सो हांगासर नी माझो डोसा येला ऑर्डर केला तो आणि आपणान किती तरी ऑर्डर केला मागे दाखयता तुमका किती ऑर्डर केला ते अन इमॅजिनरी तुम्ही म्हणपात ना की हे बीन हो ह्या टायमार खाता का म्हणा असले ऑर्डर केला. सो डोसा बरं आसा आम्ही जसं खाता पण युजर टेस्ट केला ऑल टाइम फेवरेट क्रिस्पी दगा आणि खंचीच बरी लागना हांगचीच बरी लागता आणि हांगा येले किद्याक क्रिस्पीच जाय असता. सो ऑर्डर केलं आता आणि हांवें म्हगेला डोसा सोपयला
आता हे केला याच्यावर उडी मारले एक दोन पिस्तुली माझ्या नावावर. सो तर आम्ही पटपटी सगळे खाऊन घेता आणि हंगासरला बाहेर सरता आणि मेळटा तुमकां. लेट झालं. पावली आम्ही सावड्ड्या आणि सावड्ड्या रश पै कितले ते सध्यानी वयता बाटांक. मागीर किद्या ते मागीर सांगता. आनी बाटांक भाऊक शूज जाय खंय फॉर्मल शूज ते घेवपाक वयता. आतां सध्या बाटांक तूं लेसीची जाय म्हणटा न्ही रे पळय. हे आमचे सावड्डे मार्केट कितलं रश पळय आणि किती काम चालू असा रोडाचेर. ताका लागून ट्रॅफिक जाय आणि आम्ही हांगा कार पार्क केल्या. पार्किंग खंयच मेळना आणि बाटांचे जाय आशिल्ले पण ते बी मेळना आमकां. सो हानी दुसरे कडे ट्राय करता. फायनली नी पावली आम्ही सावड्ड्या. रात झालो काळोख झालो सो तुमकां माझे तोंड बी काय दिसना असतले. वाटेर असतात वाटेर असा एक दोन मिनटान पावतली घरा. आणि हो पळय हांगा असा काळोख झालो न्ही भायर दिसना. भितरली लायट पेटयली न्ही सगळे मागीर आमकांच पळयता भितर म्हण हे करून. आनी पावली न्ही आतां घरा. सो फायनली जे शॉपिंग करपाचे आशिल्ले पळय ते केले. एक्च्युली आमी बाटान कित्याक गेल्ली जाणा हेणे शूज ऑनलायन ऑर्डर केल्ले. एक्च्युली आयज डिलिव्हरी म्हण दाखयतले पण आमी ताका लागून सांजचे म्हळ्यार खूब वेट केलो बट ते शूज काय पावना. सो ताका लागून आतां हांगा येवन शूज घेतल्या. वन टायम यूज खंय ते केले टायम म्हणून आतां घेतल्या शूज. सो ती डिलिव्हरी जी आसा पळय ती शेड्यूल केल्या. मागीर जेन्ना घरा वतली पळय न्हू तेन्ना मागीर पळोवपाचे बरे येयले जाल्यार दवरतले. केन्ना लग्नाक बी कोणाल्या मागीर जाय पडटा घालपाक न्ही अशें म्हणून. एक्च्युली आसा शूज बट तो म्हणटा आपल्या नवेच शूज जाय खंय. लग्नाक बी घालपाचे फॉर्मल शूज आसा ते आनी कोणाचे आसना अशें ना न्ही आसताच सगळ्या कडेन. सो ते आसा बट ताका खंय नवे शूज जाय. सो ताका लागून आतां घेतल्या सावड्ड्या वचून चार पांच शॉपां भोंवली आनी मागीर खंय तरी ताका ओके लायक दिसले. पसंत पडूना ओके लायक दिसले. सो आतां घेतल्या शूज आनी पावली घरा. आतां सो वयता घरा पळयता. मावशी बी येयल्या वाटेर मेळ्ळी म्हाका. आतां शॉपार रावली न्ही आमी तेन्ना इप फाटल्यान गाडी येता मावशी आनी. सो वयता मावशी बी आसा आनी मागीर उलयता. आनी एक्च्युली हांव कजनाचे घर जे आसा पळय थंय वचपाचे आशिल्ले. बाकीचे कजन बी मार्केटान मेळ्ळी ती आपयताली बट आतां मावशी बी येयल्या न्हू पळोवया कशें कितें ते कशी पावता ती. हा लेट बी जालो जाल्यार म्हणून. सो पावली घरा.